family, welcome back to my YouTube channel. I hope you all are doing great. So आयज हांव तुमकां DIY घेवन येयलां. DIY जावन आसा ती नीम हेअर ऑयलाची. तुम्ही जाणत आसतले निमाचे आमकां खूब बेनिफीट आसा ते. नीम रिड्यूस हेअर फॉल, रिड्यूस डॅन्ड्रफ आनी इवन आमचे हेअर ग्रोथ बरें करता. सो हांव तुमकां पयलें सांगता नीम हेअर ऑयल कशी यूज करपाची ती. तुम्ही विकाच्यान 2 पावटी माथ्यावयल्यान न्हाता जाल्यार 2 वरां 1 वर पयलीं ती तुमी यूज करपाची. तुमच्या माथ्याक स्कॅल्पाक लावपाचें आनी बरें मसाज करपाचें आनी 1-2 वर जाले कर मागीर न्हावपाचें. सो आतां आमी नीम हेअर ऑयल करपाक स्टार्ट करुया. इट्स व्हेरी इजी एंड सिंपल टू डू. सो कम लेट्स स्टार्ट. आतां नीम लिव्स घेयला ती बरी वॉश केलां, तांकां पुसलां आनी आमकां सेकंड इन्ग्रेडियंट जाय तो आमकां आतां कोकोनट ऑयल. ही आमची गांवठी माराचें तेल आनी एक हांवें बाउल घेयला. सो फर्स्ट हांव तेल घालतां. तुमकां जाय तितकें तेल घालपाचें आनी मातशें हीट करपाचें. तें हीट जालें कर रोखडीच पानां घालपाची कोरडिमाची आनी तें मातशें मिक्स करपाचें, स्टर करपाचें. मिक्स केलें तेका न्हू मागीर लायट ग्रीन कलर येतलो फर्स्ट. सो बरें तें बॉयल जावनी. तुमी पळोवंक शकता ऑलमोस्ट आमचें तेल जालां. ती पानांक सारको करपली कशी आनी तेलाक सारको डार्क ब्रावन कलर येयला. आतां न्हू हांवें पानां ती सेपरेट केलां आनी ऑयल आतां मातशें कूल जावनी, मातशें थंड जावनी. थंड जालें ती रोखडीच बॉटलीन भरपाची आनी तुमी पळोवंक शकता ताका सारको डार्क ब्रावन कलर येयला. सो तुमी तें 1 वॉर्स या 2 वर्सां सुद्दां यूज करपाक शकता. आय होप तुमकां म्हाजो DIY व्हिडिओ लायक जालो म्हणून आनी म्हाजो व्हिडिओ हिंगाच एंड करता. इफ तुमकां म्हाजो व्हिडिओ लायक जालो जाल्यार लायक करा, शेअर करा. डोंट फॉरगेट टू सबस्क्राईब टू माय YouTube channel. See you all soon in my next vlog.